एकदां जेसून आपल्यास सांग म्हणले, तुम्ही प्रार्थना करता तेन्ना विदेशा परी उतराचो बोडबोड करूं नाकात, उतरांची चोड बोबांनी करून आपले मागणे आयकूंक येतली अशें तांकां दिसता। तुम्ही तांचे सारकी जावूं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा। देखून तांणी अशी प्रार्थना करची, आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पात्रां बगूस, आनी आमकां तायण्यां पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिसात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो, पूण तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिना जशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना।